बिरसा मुंडा हांची आज जयंती आणि ह्या जयंतीच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात आमच्या व्यासपीठाचेर आसात आमचे जिल्हा पंचायतीचे सदस्य बाबगोपाळ सुर्लकर. ह्या कार्यक्रमाक खास करून दिल्ली साकून हो कार्यक्रम मॉनिटर करपाक आयिल्ले डॉक्टर राजीवजी, ह्या नॉर्थ गोंयच्यो कलेक्टर डॉक्टर स्नेहा गिते, आमचे डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर रेडकर, त्याच बरोबर डॉक्टर पैबीर, बाकीचे व्यासपीठाचेर आसलेले मानेस्त आमचे चेअरपर्सन बाय सिद्धी आणि म्हज्या समोर आशिल्ले सगळे कावन्सिलर्स, परत सरपंच, पंच आणि म्हज्या मोगाळ भावा भयणांनो आणि पत्रकार मित्रांनो. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी भगवान बिरसा मुंडा हांच्या जयंतीचो कार्यक्रम करपाक फाटली 10 वर्सां कंटिन्युअसली हो कार्यक्रम 2014तल्यान करपाक सुरवात केली. हाज्या पयलीं भगवान बिरसा मुंडा हांचें कार्य म्हणजे खंयसरूच लोकां मुखार केन्नाच हाडूंक नाशिल्लें. 26 वर्साच्या कार्यकाळात तांच्यांनी जल, जमीन आणि जंगल ह्या 3 गोष्टी खातीर आपल्या समाजाक आणि आपण रावता त्या पुराय परिसराचे राखण करचे ह्या निमित्तांत केल्लें कार्य लोकां मुखार येवचें, आयच्या युवकांक, आयच्या तरणाट्याक हे कार्य समजचें आणि तांणीय बी म्हणजे आपल्या समाजांतल्या इतर लोकां खातीर कार्य करपाक अशाच तत्परतेत फुडें येवचें. दे आर नॅशनल हिरोज जाका आमी म्हणटा की हो देश स्वतंत्र करपाक जेचें योगदान आसलें ह्या सगळ्या लोकांक देशाच्या मुखार हाडप, देशाच्या तरणाट्यांच्या मुखार हाडप हें आमचें परम कर्तव्य. आमी सातत्यान म्हणटा की देश स्वतंत्र जावन 75 वर्सां पुराय जाली, पण 75 वर्साच्या कार्यकाळात बेजीक गोष्टी ज्या वेळार स्वातंत्र्याच्या वेळार सुरवात जाल्ली चळवळ त्यो गोष्टी तरी आयज पर्यंत मेळ्ळ्यो काय कितें हो प्रश्न माननीय नरेंद्र मोदीजी हांकां 2014त पडिल्लो. म्हणजे आमकां जवळपास 60 वर्सां जर पुराय जाता जेच्या खातीर आमी झगडले. म्हणजे भगवान बिरसा मुंडा हे आदिवासी समाजांतले जंगलात रावपी आणि ब्रिटीश पुराय देशभर जेन्ना रावताले तेन्ना सगळ्यात सॉफ्ट टार्गेट कोण तर हे आदिवासी समाजांतले लोक, जेंकां मशिनरी स्कूल सुरू करून तांकां शैक्षणीक तुमकां शिक्षण दिता ह्या माध्यमांतल्यान तांच्या मनाचेर भुरळ घालप आणि तांकां समाज परिवर्तन करप. आमच्या गोंयांतूय बी अशाच पद्दतीन हो प्रकार गोंयांतूय बी थंय ब्रिटिशांनी केलो, हांगा पोर्तुगीजांनी केलो. आमकां सगळ्या जाणांक हें खबर आसा, आमकां सगळ्या जाणांक हें निश्चितच जाणा. आणि जो समाज आमी म्हणटा सदोदीत मागासलेलो आसता, ज्या समाजात शैक्षणीक अभाव आसता, ज्या समाजात म्हणजे जाका म्हणटा की शैक्षणीक आणि आर्थीक अभाव आसता, ते सॉफ्ट टार्गेट बेगीन जावपाक शकता. हे भगवान बिरसा मुंडा हांच्या तकलेंत आयलें की तांच्यांनी पळयलें आपल्या जंगलात आपल्या बरोबर रावपी लोक हांच्या खातीर कित्याक म्हणून हांगा येवन स्कूल सुरू करूंक सोदता, हेंचो ध्येय कितें, हेंचो उद्दिश्ट कितें. कोणाचो जर ध्येय आनी उद्दिश्ट एक समाजाचें परिवर्तन करपा आसत जाल्यार त्या समाजांतल्या लोकांचें आपल्या धर्मांतरण करप न्ही हें तेंच्या लक्षांत आयल्या उपरांत तांच्यांनी ताका विरोध करपाक सुरवात केलो. म्हणून तांच्यांनी म्हटलां की जल म्हणजेच उदक, जमीन ज्या जमनीन आमी रावता आणि तिसरें इज द जंगल. आदिवासी समाज हो सदोदीत निसर्गाचो पुजारी आसा. ते सदोदीत ज्या जंगलात रावता त्या जंगलाची तेंच्यांनी पुजा केला. म्हणून तुमी पळयात आयजूय बी आमी खंय तरी पिंपळाचें झाड, खंय तरी वडाचें झाड, खंय तरी अशी काजऱ्याचें झाड, अशी वेगवेगळी झाडां आयजूय तेजी पुजा करता. आयजूय आमी देवी सातेरीच्या रुपांत मातयेची रोयण आशिल्ली पुजा करता. जंगलात कितलीशींच झाडां आसतलीं म्हणजे वचून त्या झाडाची पुजा करून म्हणजे ताका नैवेद्य दाखोवप ही प्रथा आयजूय आसा. आणि हेच तर निसर्गाच्या खऱ्या अर्थात पूजन आशिल्लें. इंग्रज जंगलात येवन जंगल नश्ट करपाच्या मार्गाचेर आमी जाका म्हणटा की चंदनाच्यो तस्करी, लाकडाच्यो तस्करी ह्यो तेन्नाय बी इंग्रज हांगा वगीत येवंक नाशिल्ले, आमच्या मोगान येवंक नाशिल्ले. आमी जे म्हणटा की भारत देश हो सोने की चिडिया थी. हय, हांगासर खऱ्या अर्थात ही
सोने आनी भांगार आनी चांदी हांगा पिकताली तेजी लूट करपाकूच इंग्रज हांगासर आयिल्ले आनी जंगल आनी खनीज हो हांगासल्यान उत्खनन करून व्हरचो म्हणून हांगासर इंग्रज आनी पोर्तुगीज आयिल्ले आनी ते सगळ्याचेर प्रोटेक्शन करता आसतना आपल्या परिसरांत रावपी लोक हेंचें धर्मांतरण जावचें न्ही, तांच्यो जमनी तांच्याच कडेन उरच्यो, ते निसर्गाचे पुजारी हे सातत्यात उरचे म्हणून भगवान बिरसा मुंडा हांच्यांनी हो सदोदीत म्हणजे आपल्या अक्षरशः जिवनाच्या 8 ते 10 वर्सांचेर सुरू केल्ली ही लढाई फक्त ते 25 वर्सां 26 वर्सां पर्यंत करपाक शकले. हांव तर म्हणटलो की आयच्या सगळ्या तरणाट्यां खातीर भगवान बिरसा मुंडा हे आदर्श आसात. आमी तेंच्या कडल्यान कितल्योश्योच गोश्टी घेण्यासारक्यो आसा. म्हणजे जरी तांकां शिक्षण घेवपाक मेळना सुद्दां जरी आसत एक समाजा प्रती लोकांच्या मदीं प्रेम आदर भावना ही कशी आसची ही तेंच्यांनी दाखयली. आपल्या समाजांतल्या खंयकाय मनशाचें धर्मांतरण जावचें न्ही म्हणून ते झगडले. आपल्या समाजांतल्या प्रत्येक मनशाचें जल जमीन आनी जंगल हे तेज्याच कडेन उरचें म्हणून ते झगडले. बट गेल्या 60 वर्सांचो जर इतिहास काडून पळयत जाल्यार म्हाका दिसता जी सरकारां येवन गेली त्या सरकारांनी जे योग्य न्याय आमच्या आदिवासी समाजाक दिवपाक जाय आशिल्ले ते दिवंक नासले. म्हणून भगवान बिरसा मुंडाच्या लढाईच्या उपरांत 2009त गोंय सारकेल्या राज्यांत सुद्दां लढाई करची पडटा ही खेदाची बाब आसा. म्हणजे हो खरो म्हणजे तांचेर जाल्लो खरोच अत्याचार आसा. पुराय देशभर हांव जेन्ना म्हणजे छत्तीसगड आसतले किंवा मध्य प्रदेश आसतलो किंवा UP बिहार ह्या राज्यांत जेन्ना वता आयजूय लोक तितक्याच दाट जंगलांनी रावतात. आयजूय बी लोक जे आसा पळय न्ही हे त्याच पद्दतीच्या परिसरांत रावता. तेंच्या मदीं खंय तरी परिवर्तन जावचें म्हणून म्हणजे आमी म्हणटा की आज माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जवळपास जनजातीय गौरव दिन ह्या निमित्तान 6,600 करोड ह्या सगळ्या मेळोन हांव त्या डिटेल सगळ्या योजनांतल्यान वचना. म्हणजे घर बांदपा खातीर आसतले, टॉयलेट दिवपा खातीर आसतले, गॅस दिवपा खातीर आसतले. सांगता आसतना त्यांनी ऑल लायन डिपार्टमेंट म्हणजे A to Z जाका आमी सब ट्रायबल प्लॅन म्हणटा किंवा प्रत्येक डिपार्टमेंटान आमी आयडेंटिफायड केल्ल्यो ट्रायबल विलेजीस जे गांव अजूनय बी थंयसर सोयी आनी सुविधा 100% पावूंक ना अशे गांव पुराय देशभर आयडेंटिफाय केल्या. आनी अशें आयडेंटिफाय करता आसतना थंयसर त्या गांवांतल्या लोकांक सगळ्यो सोयी आनी सुविधा मेळच्यो तांच्या खातीर आमी जशें म्हणटा की हायस्कूल सुरवात केली. म्हणजे हायस्कुलाच्या रुपान ते कॉन्व्हेंटांक भायर वयचे न्ही तर तांच्याच खातीर वेगळी हायस्कूल जी आसा पळय न्ही सुरवात करून तांकां एडमिशन्स दिवपाक सुरवात केली. त्यांच्या खातीर वेगवेगळ्यो स्कॉलरशीप प्रोग्राम सुरवात केले. तांच्या खातीर वेगवेगळे सगळ्या तरेचे कार्यक्रम जे आसा पळय न्ही हे कार्यक्रम सुरू करता आसतना ह्या समाजाचो म्हणजे आर्थीक स्तर हो वाडचो हाज्या खातीर सातत्यात कार्यक्रम हे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी फाटलीं 10 वर्सां वेगवेगळे कार्यक्रम करीत आसा. आनी आयज त्यांच्या जयंतीच्या निमित्तान म्हणजे खास करून 6,600 करोड पुराय देशभर म्हणजे एक सुद्धा गांव हो रस्त्या शिवाय लायटी शिवाय उदका शिवाय उरचो न्ही. म्हणजे प्रत्येक गांव हो कनेक्टेड करचो. आतां आमी जर म्हणत जाल्यार गोंयांत असो हार्डली फक्त एक गांव वावुरला म्हणटा तो सांगे मतदारसंघात आशिल्लो. बट त्या गांवा खातीर सुद्दां म्हणजे वेगळे जवळपास 7 ते 8 करोड स्पेंड करून आमी वेगळो ताका रस्तो दिवपाचें काम हे म्हज्याच टेन्युअरान जालां. हेंय सांगता आसतना म्हाका प्रावड फील जाता. पण हे सगळें सांगता आसतना आमी पळयता की गोंयांतल्या प्रत्येक म्हणजे जनजातीय समाजांतल्या मनशाक, ट्रायबल समाजांतल्या मनशाक, ST समाजांतल्या मनशाक आमच्या गोंयांत ज्या पद्दतीन हिंदू आसतले किंवा कॅथलीक आसतले जे ST समाजांत आसा त्याय सगळ्या जाणांक ह्या पद्दतीच्यो सगळ्यो योजना जवळपास मोर दॅन जवळपास 26 स्किमी ह्यो सगळ्यो स्किमी हो तांकां सदोदीत फायदो जायत आसा. की सातत्यात आमी पळयता तुमी जर पळयशे आसत जाल्यार स्पेशल ज्यो स्किमी आमी काडल्यो त्यो ट्रायबल स्किमीच्या अंतर्गत म्हणजे ह्यो तेंच्या पर्यंत पावच्यो इन्क्लुडींग ट्रिटमेंट ही तांकां मेळची म्हणून स्पेशल
आमी म्हणटा की तेज्या खातीर वेगळी स्कीम जी आसा पळय न्ही ही सुद्दां स्कीम ही सातत्यान तेज्या खातीर काडल्या. बट तेजो अवेरनेस जावप गरजेचो आसा. आमी जर लोकां मदीं अवेरनेस केलें ना जाल्यार आयज सुद्दां पळयता की वेगवेगळ्या पद्दतीन थोड्या दिसा पयलीं आलुलिया नांवाचो प्रकार जो आशिल्लो हो लोकांक टार्गेट करपा खातीर आशिल्लो. ते सातत्यात पळयता की सॉफ्ट टार्गेट कोण त्याच्या मदीं वता ट्रिटमेंटाच्या स्वरुपात कोण जर बरो ना जाल्यार तुका आपूण इजिली बरो करूं शकता. कोणाक जर भुरगें जायना जाल्यार तुका आपूण म्हणजे थंय गेल्या उपरांत अशा पद्दतीच्यो भूलभुलैया लोकां मदीं पसरपाचो प्रयत्न 60 वर्सां उपरांत सुद्दां हे काही लोक करता. ह्या लोकां पासून शादूर रावपाची गरज आसा. ह्या पद्दतीचें धर्मांतरण परत एकदां आमी खपोवन घेवचें ना हें सांगपाची गरज आसा. आनी म्हणून म्हणजे एक सुद्दां वंचीत उरचो न्ही. एक सुद्दां ह्या पुराय ट्रायबल समाजांतलो आमचो भाव आनी भयण हो सातत्यात हो मेन स्ट्रिमीन येवचो. तो खंयसरूच म्हणजे हांव मुद्दामून पुराय गोंयभर हें काम पळयता आसतना पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत विशिश्ट करून आमचे ट्रायबल भाव भयण ज्या जाग्याचेर रावता त्या जाग्याचेर आमी सब ट्रायबल प्लॅनच्या वतीन म्हणजे 13 फ्लॅगशीप प्रोग्राम प्रत्येकाक घर आसचें, प्रत्येकाक टॉयलेट आसचो, प्रत्येकाच्या घरात लायट आसची, प्रत्येकाच्या घरात गॅस कनेक्शन आसचें, प्रत्येकाक इन्शुरन्स मेळचो, प्रत्येकाक दिव्यांग कार्ड मेळचें, अशा प्रत्येकाक स्कॉलरशीप मेळची किंवा प्रत्येकाक सब ट्रायबल प्लॅनच्या अंतर्गत ताका FRC म्हणजे ताका फॉरेस्ट रायट ॲक्ट तांच्यो जमनी ताका मेळच्यो. म्हाका सांगपाक अभिमान दिसता 10,000 एप्लिकेशन हांव मुख्यमंत्री जावच्या पयलीं पेंडींग आशिल्ली. हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत तेंचो रायट्स जमनीचो तांकां दिवपा खातीर आमी सुरवात केली आनी 2,500 एप्लिकेशन्स जी आसा पळय न्ही ही क्लियर केल्या. ही म्हज्या टेन्युअरांत म्हणजे आमी रावता ती जमीन आसतली किंवा आमी रोयता तें शेत आसतलें, काजी आसतल्यो, ह्यो जमनी तांकां मेळच्यो. म्हणजे जरी भले त्यो फॉरेस्टान आसात बट तेज्या वयलो रायट्स अधिकार हो तेंचो आसा. कारण हे फॉरेस्ट राखून जर दवरला कोणी जाल्यार ते तेंच्यांनी दवरला जाल्यार हाज्या पयलीं केन्नाच ते नश्ट जातले आसले म्हणून तेंचो तेंचेर पयलो अधिकार आसा. आनी हें सांगता आसतना तांकां क्लियर करून दिवपाचेंय काम म्हज्या सरकारान सातत्यात केलां. आनी आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान म्हाका दिसता आमच्या आदिवासी भावांच्या बरोबर इतर सगळे लोक सुद्दां मुद्दामून लोकप्रतिनिधी आसतले किंवा बाकीचे सामाजीक कार्यकर्ते आसतले ह्या कार्यक्रमाक हजर रावले. ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमच्या साखळे CSCच्या निमित्तान आमी हेल्थ कॅम्प हांगासर ऑर्गनायज केलो. तो हेल्थ कॅम्प आमी सगळ्यांनी तेजो बेनिफीट घेतलो. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आमकां थोड्याच वेळात लायव्ह इंटरॅक्शन आमच्या बरोबर करपाचें आसा. ड्युएल सायट म्हणजे आमी डायरेक्टली हो कार्यक्रम पळयता होय थंयसर दिसतलो. म्हणून माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे विजन विकसीत भारत 2047 जाता आसतना आमकां खंय तरी समाजांतलो एक सुद्दां घटक हो फाटल्यान उरपाक जायना म्हणून हो प्रयास आसा. म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी म्हणजे एकमेकाक सहाय्य करूं म्हणटा तशें आमी सगळ्यांनी जर सहाय्य केलें जाल्यार कोणूच फाटल्यान उरूंक शकना. परत एकदां म्हज्या आदिवासी भाव आनी भयणीक हांव सदोदीत आव्हान करता की येयात ह्या देशाच्या विकासात सहभागी जायात आनी आपलो विकास करून घेयात. परत एकदा बिरसा मुंडांच्या जयंतीच्या निमित्तान हांव सगळ्या जाणांक शुभेच्छा भेटयता आसतना तांच्या कडल्यान आदर्श समाजा प्रती काम करपाचो वो आमी घेवचो इतकेंच सांगता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. आदरणीय केंद्रीय मंत्री श्री गिरिराज सिंह जी से अनुरोध करूंगा कि आप आए और अपने संबोधन को लोगों के बीच